फॅमिली. तर कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळी न्ही बरी आसतली म्हणून. आणि आमी न्ही बरी हाय. म्हणल्यार आता खंय वयताय आनी तुमकां सांगलेलें न्ही म्हाजे एक फ्रेंड हा पंजाबी आनी हिंगा युकेन येयले उपरांत म्हाजे ते फर्स्ट फ्रेंड जालेले आनी म्हाजे बेस्ट फ्रेंड ते. तर तेजे चेड्याचो न्ही आज हा 18th बर्थडे आनी तेमी एक धाकटीशी अशी न्ही पार्टी दवरला आपले गुरुद्वारान म्हणल्यार तेमचे होली प्लेसान. थिंगा तेमचे प्रेयर आसतले आनी तेजे उपरांत न्ही धाकटीशी एक पार्टी आसतली म्हणले तेमचे गुरुद्वाराचे हॉलान. तर म्हाका सांगला तेणें ह्या टायमार यो म्हणल्यार तेका खबर आनी प्रेयर तेमचे केन्ना जातले आनी मागीर पार्टी केन्ना स्टार्ट जातली. तर तेणें म्हाका तो टायम दिला की त्या टायमार यो म्हणून. तो तूं डायरेक्ट न्ही पार्टीन पावतली तुमी म्हणून. तर आतां वयताय आनी जर जाल्यार न्ही थिंगा शूट करतले आनी तुमकांय दाखयतले. ओके. आनी हांवें ताका इंचारलें की शूट करूं न्ही गो. तर सांगताले वय ओड खुशीन कर हुंय आनी आमचोय बरो काड हुंय म्हणल्यार केक कटींग बिणी. पूण न्ही आम अफ्रेड गायज म्हणल्यार आमचें न्ही लायक ऑलवेज आमी टायमासान लेटूच पावताय आनी तेमचें कितें ऑन टायम सगळें जाता म्हणल्यार आमचे भाशेन कितें डान्स बिन्स कांय आसना न्ही फंक्शनान. तर तेमचें केक कटींग आनी मागीर स्नॅक्स पार्टी हा आनी मागीर तेजे उपरांत फिनिश. तर आय एम अफ्रेड की आमी न्ही केक कटींग बिटींग जाले उपरांत पावूं हाय म्हणून आनी खंय. तर देखून न्ही आतां वयताय म्हणलें बेगीन बेगीन आनी मागीर मेळटाय तुमकां. ओके. तर गायज आमची हिरोईनूय येयलीच आहे म्हणल्यार आतां जावं लागला 1:45 अशें आनी आत्तां येयलें आमी देंवन सकल आनी आतां वयताय म्हणल्यार आमचें जालें म्हणल्यार सगल्यांचें जालें अशें चिंतूंक जाय. आनी आमचो स्टिफन बाबा हाचे थिंगा बसून कार्ड बरोवंक लागला. कार्ड न्हू म्हणल्यार एनवेलप बरोवंक लागला म्हणल्यार बर्थडे बॉयाक दिवंक. तर चले आतां अशें म्हणटा गुड मॉर्निंग न्हू गुड आफ्टरनून. कशें आहे तुम्ही? आणि चला तुम्ही मालिकान सगळं सांगला असेल सगळी चकाचक जाणं आहे म्हणताय. होय आनी आमचे हिरोईन्स आहे गाईज. से हॅलो. तर आनी तुमकां या तो सांगूच ना तुमी चिंतली हे ड्रेस केन्ना चोवंक ना म्हणून. म्हणल्यार तुमी चोवंक ना तुमी चेयला न्ही रे पयलीं. म्हणल्यार हो जायतो पोन्नो ड्रेस म्हणल्यार आमी इंडियन आसलेलीचे म्हणल्यार ताका सांगूंक जाता अशें 11-12 वर्सां पयलींचो ड्रेस म्हणल्यार इंडियासान येवनूच 10 वर्सां जालाय. आनी हो ड्रेस आसा तेजो पयलींचो म्हणल्यार इंडिया आसतना घालताले गायज हांव आनी म्हाका खबरूच ना की हो ड्रेस हिंगा हा म्हणल्यार आमी हाडला म्हणून. आनी हिंगा गुरुद्वारान वचूंक न्ही कितें अशें इंडियन ड्रेस जाय आसलेलो आनी म्हाजे कडेन ते कुर्ती जायचे ते मातशे अशे सादे अशे न्ही आनी फंक्शनान घालपाचे लायकीचे ना इतले मातशे अशे ग्रँड मातशे तरी आसूंक जाय न्ही. तो चिंतले कितें करपाचें. तर न्ही सकाळीं आतां आज आमची पोन्नी सुटकेस उगडली आनी तितून न्ही हो मेळ्ळो गायज. आनी थँकफुली जालोय म्हणल्यार मातशें अशें टायट जाता पूण ओके हा इतलेंय हें ना म्हणल्यार इतलोय टायट ना कम्फर्टेबल असो हा. तर वच चोडयला आनी ते एजो लूक दिसता न्ही बरो. आनी हो पात्रांव हाचे हो स्टिफन सांगला हो केन्ना हाडलो हो केन्ना चोवंक ना हुंय ताका कांय उगडास उरना गायज. आनी हो तर अरे तुवें चेयला तू केन्ना गायलो मागून हा कित्याक गायलो म्हणल्यार पयलीं घालतालें हांव हिंगा इंडियान मिसाक बिणी वयता आसतना थिंगा तो वय तुका तो अशें बी कालचे खायलेले आज उगडास उरना आनी मागीर इंडियाचे 10-12 वर्सां पयलीं हांवें कितें गायलेले ते आनी कितें उगडास उरतले तुका. तर ते गायज आतां निकोळ्ळी आनी वो आमचो लागीन गुरुद्वारा हाचे थिंगा ना पार्टी न्ही आनी खंय हा म्हणल्यार हिंगा न्ही तेमकां हॉलाची बुकींग मेळूंक ना हुंय. तर ताका लागून मातशें पयस हा जिंगा पार्टी हा ती म्हणल्यार दुसऱ्या गुरुद्वारान तेमी बूक केला. तर आतां थिंगा कितले मिनटां आहे 5 मिनटां न्ही रे. होय 5 मिनिट्स बाय कार दाखोवंक लागलाय म्हणल्यार चड पयस ना लागीनूच हा. तर आतां थिंगा वयताय. ओके. नाजाल्यार हिंगा आमकां न्ही चलूनूच पावता आसलेली आमी जर ह्या गुरुद्वारांनी म्हणल्यार हिंगा 2 गुरुद्वारा आहाय आमचे हे लायनीन हाय स्ट्रीटार. तर ते हो दुसरो येयलो पूण खंय तो गेलो फाटल्यान. तर हिंगा न्ही मेळूंक ना सांगताली ती हे बुकींग ताका लागून तेमी आनी खंय केला. तर आतां कार पब्लीक पार्किंगान घालून चलीत वयताय म्हणलें गुरुद्वारा फुडें म्हणल्यार थिंगा पार्किंग नासलेलें न्ही म्हणून. आनी आतां ते स्टार्ट जाली गायज पार्टी म्हणल्यार पार्टी आमी येवपाचे पयलीं जस्ट न्ही स्टार्ट जालेली पूण आतां आजून केक कटींग बिणी कांय जावंक ना.
म्हणल्यार पयलीं सगल्यांक तेमी स्नॅक्स सर्व केला आनी केक कटींग मागीर जातली आनी हिंगाच एका वळखता न्ही तुमी हे बाबाक, तर तोय आपलो स्नॅक्साचे एन्जॉय करूंक लागला. आनी गुरुद्वारा आहा न्ही गायज, तर आमचे गुरुद्वारांनी अशें अलावड आसना विदावट हेड कवरींग, म्हणल्यार हेड कवर करूंकूच पडटा, जावं ते जेंट्सांक जावं ते लेडिजांक. ताका लागून आमी न्ही हेड कवर केला. तर से गायज तुमकां दाखयता स्नॅक्सान कितें कितें आहा. म्हणल्यार हे आहा ब्रेड पकोडा आनी मागीर आहा समोसा आनी मागीर आहा पकोडा आनी हिंगाच हे 2 भाशेची मिठायो आहाय आनी थिंगा आहा आमची चाव. तर आतां स्नॅक्स एन्जॉय कोत्ताय आनी ते एका वळखताय न्ही तुमी हे मॅडमांक, तर तशें आनी चाव पिता पिता न्ही आमची हिंगा केक कटींग सॅरिमनी स्टार्ट जालेली. तर तुमकां दाखयता, म्हणल्यार म्हाजे फ्रेंडा आसन केन्ना मेळूंक नाय न्ही तुमी, तर आज दिसतले ते हे व्लॉगान. ओके, तर से गायज थिंगा तेमची केक कटींग न्ही स्टार्ट जाली आनी थिंगा तुमकां सगळी फॅमिली तेजी दिसतली. म्हणल्यार ताजो व्हडलो चेडो कोणाचो बर्थडे आहा आज 18 तो आहा थिंगा व्हायट शर्ट घालून आनी तेजे कुशीक आहा तो तेजो डॅडी आनी मागीर म्हाज्या फ्रेंडाची मम्मी डॅडी आनी म्हाजे फ्रेंड थिंगा पर्पल घालून आहाचे ते. ओके, तर आतां तेमी फोटोशूट बी करूंक लागलाय आनी मागीर न्ही आमी अशें म्हणटा, म्हणल्यार बर्थडे बॉयाक विश करुया आनी केकूय खावया. ओके, तर से गायज वो आहा बर्थडे बॉय. जेन्ना आमी युकेन येयलेली न्ही तेमी आनी आमी, तेन्ना आमची भुरगीं ल्हान ल्हान आसलेली गायज आनी हो बर्थडे बॉय आहाचे तो एकदम ल्हान आसलेलो, म्हणल्यार पलाचे वर्साचो आहा तो. तर आतांचे भुरगीं न्ही व्हडलीं जावंक लागलाय आनी तेमकां चोवन चोवन न्ही पयलींचे दीस उगडास येवंक लागलाय तसली खबरो. आनी थिंगा आसल्यान न्ही सारकें दिसना आसलेलें, म्हणल्यार जिंगा आमी बसलेलीचे थिंगा आसल्यान. तर हांवें कितें केलें जाणा, सामकार येयलें आनी सामकार सावन आतां मातशें शूट कोत्तालें आनी तोच म्हाजो फ्रेंडाचो डॅडी न्ही तेजे कुशीक उबो आहा आनी तेजी मम्मी, तेमी न्ही बरी मनशां, म्हणल्यार इंडियासान येयल्याय तेमी आनी तेमकां चोवन न्ही हांव चिंता, म्हणल्यार काश न्ही म्हाजी मम्मी डॅडी आसता आसलेली तर तेमकांय न्ही हिंगा आपयता आसलेलें, आमचे कडेन दोत्ता आसलेलें आनी कितलें बरें लागता आसलेलें न्ही. तेका हांव म्हाज्या फ्रेंडाक न्ही ऑलवेज सांगता की तूं न्ही चड लक्की म्हणून, टच वूड म्हणून, की तुजी मम्मी डॅडी न्ही तुजे कडेन हाय म्हणून रावंक येयलाय म्हणून. आनी ते वो न्ही म्हाज्या फ्रेंडाचो धाकटो चेडो वो व्हायट शर्टान आहा तो आनी त्याच लायनीन बसला आमची पर्ल मॅडम, ते तुमकां दाखयता. तर आतां आमचोय टर्न येयला गायज, म्हणल्यार बर्थडे बॉयाक विश करपाचो आनी तेका आपलें ब्लेसींग दिवपाचें आनी केक खावोवपाचें. ओके, तर चल हें करुया म्हणटा. तर आतां केक कटींग जाली आनी आतां सगल्यांक न्ही केक सर्व करूंक जाय आसलेली, तर मातशें तेमकां हेल्प करुया म्हणलें. तर हिंगा न्ही म्हाजे बरोबर आहा आनी 2 मनशां, ही 2 हायचे, एक ब्लू ड्रेसान आनी एक ऑरेंज अशें ड्रेसान. ही दोनी न्ही तेमी म्हाजी फ्रेंडां, म्हणल्यार तेमकांय हांव वळखता. जायते दिसाचे उपरांत मेळ्ळाय, म्हणल्यार आज ओकेजनान मेळ्ळाय आमी जायते दिसाचे उपरांत. तर आमी तिगांय मेळून न्ही मातशें हिंगा सगल्यांक केक सर्वींग कोत्ताले आनी पर्लूय न्ही आमकां हेल्प कोत्ताले केक सर्व करूंक. आनी शूट कोण करूंक लागला जाणा, स्टिफन, म्हणल्यार ह्या सायडीक उबें रावन न्ही तेका हांवें सांगलां सारकें शूट कर म्हणून, आमचे यूट्यूब फॅमिलीक दाखोवंक जाय म्हणून. तर न्ही सारकें केलें तेणें आनी हिंगाच आमचें आतां मातशें चिटचॅट चालू आहा, म्हणल्यार सगळें जालें, केक कटींग जाली, सर्वींग जाली आनी आतां बसून मातशें न्ही चॅटींग करूंक लागलां हांव म्हाज्या फ्रेंडांचे बरोबर, म्हणल्यार जायते दिसाचे उपरांत मेळ्ळाय न्ही तर तेका लागून. आनी हिंगाच म्हाज्या फ्रेंडान स्टिचाच्या हातीन कितें दिलां, म्हणल्यार हे मिठाई दिला, म्हणल्यार रिटर्न गिफ्ट अशें दिताय न्ही. तर सगल्यांक तेमी एक बॉक्स ऑफ स्वीट्स दिलाय आनी आतां जायतीं जाणां गेलीं गायज, म्हणल्यार थोडींच जाणां उरलाय आनी आमी हाय तितून. आनी आमचो स्टिफन थिंगा हेल्प करूंक लागला, म्हणल्यार मातशें क्लिनींग बिनींग करूंक लागला. तर आतां आमी वयतलीं मातशें रावन. तर जाली म्हणटा पार्टी आनी वय म्हणल्यार स्नॅक्स आनी टी पार्टी करपाचें आनी बरी जाली, म्हणल्यार चेयले न्ही तुमी, बरी जाली न्ही रे. वय शॉर्ट एंड स्वीट, या वय स्नॅक्सूय बरे आसलेले आनी मनशां वय आनी मनशां तर बरी आसलेलीच, तुमी चेयला न्ही.
माझे फ्रेंड बिणी तर बरी मनशां ती म्हणल्यार लविंग कॅरिंग अशी. आणि माझे फ्रेंड हा ते एकदम सिंपल गायज म्हणल्यार चड हें ना म्हणल्यार फॅशनेबल बिडी ना पूण एकदम सिंपल पूण मनाचें न्ही एकदम बरें आनी बरें हेल्पफूल न्ही रे. होय इतलीच मनशां जाय न्ही आमकां भायलो शो ऑफ करून कितें करपाचें भितरलें मन बरें आसल्यार पुरो म्हणटा न्ही रे. होय तर जालें आनी ते आमकां हिंगा हेंय दिला तेणें म्हणल्यार फ्रेशन विसयला म्हणल्यार जायते तेमचे स्नॅक्स बिणी उरलेले न्ही तर सगळे गॅस्टांक न्ही तेमी थोडे थोडे दिवन हे केलें काबार केलें तर आमकांय दिला. आनी आतां स्टिफन सांगतालो आतां हिंगा येयलायच म्हणल्यार हिंगा शॉपिंग सेंटरांनी लागीन तर आतां हिंगा येयलायच जाल्यार शॉपिंगूय करुया कितें तर आमी सांगलें ना म्हणून अशें म्हणलें घरा आतां डायरेक्ट हय रेस्टी घे चल बरो आहा तूं. आनी आतां सॅटर्डे न्ही तर आज रेस्टिंग डे आमचो आनी आमची 2 हिरोइनोस हे फुडें फुडें चलूंक लागलाय आमी फाटल्यान तर चले गायज मेळया आमकां परतून एक ब्लॉगान टेक केअर बाय. वारें बरें मारूंक लागला.